आमकां खबर आसा की आमचे लोक जे जाणटे आहा ते सदांच आमकां आमच्या म्हादय बद्दल म्हणजे टॉक दिताले की म्हादय जे उदक आसा ते वाळपणच न्ही सगळें म्हाका दिसता ऑल गोवान ते स्प्रेड जाल्लें आसा. आनी जो विशय म्हादयचो आहा तो आमच्या सत्तरीचो आहा तो आमकां खबर आसा. आमचे लोक बरे जागृत आहा कित्याक की आमचो भरोसा आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचेर विश्वजीत राणेंचेर तशेंच आमच्या आमदार पर्यांकेरीची दिव्या विश्वजीत राणे तेंचो सदांच आमकां सपोर्ट आसता. आतांच न्ही पयलीं म्हाका दिसता गेले एक 30 वर्सां जालीं पयलीं आमकां सायबान सपोर्ट केल्लो तसोच आतां आमच्या वाळपण सत्तरीन आमकां सदांच बाबाचें सहकार्य आनी आमचे भाबीचें मेळटा. आनी आमकां लोकांनी दुसऱ्या म्हणजे हांव अशें म्हणिना की दुसरे गोंयचे लोक आनी हे आनी ते म्हणून म्हणल्यार कितें आतां जेन्ना आमी वाळपय जेन्ना कौन्सिलर आमचे पंच सरपंच आनी आमचे आमदार जेन्ना सांबाळटा जेन्ना कसले संकट येता तेन्ना आमदार सदांच फुडें आसता आनी असले पदयात्रा भायले लोक येवन काडटा तितून आमी केन्नाच इनवॉल्व जावचे ना कित्याक की आमचे जे लोक आसा ते बाबाचेर अवलंबून भाभीचेर सायबाचेर अवलंबून आसा. आमी केन्नाच अशें तेंच्या अगेन्स्ट केन्नाच हें करूंक ना कित्याक की आमकां खबर आहा स्टेप बाय स्टेप जे स्टेप घेता ते केन्ना जावं बरेच स्टेप घेता आनी सत्तरी खातीर घेता. आयज तुमी पळयतात भुरगे भुरगे आसा जाणटे आसा सगळे तेंकां मानतात कित्याक मानतात की संकटाक तेंच्यांनी सदांच आपलो फेस केल्लो आसा. म्हणून हांव म्हणटा की आमकां भिवपाची गरज ना आमी तेंचेर सदांच विश्वास केला तसोच विश्वास दवरून आमी अशेंच फुडें वचपाक जाय. पण सरपंच एक एकी आसपाक जाय भायल्या लोकांनी येवन हांगा बरें आमकां म्हणजे भंय दाखोवपाचो निर्माण हो भंय निर्माण केलो म्हणून आमी भिवपाक जायना. ही म्हादय पदयात्रा म्हणून आसा पळय न्हू ही आमच्या आमचे जे नजरेक हाडून दिले आमच्या लोकांनी पंचायत एरियेच्या सगळ्या लोकांनी आमचे पंचायतीक एप्लिकेशन्स केले की अशी कितें तरी एक पदयात्रा आसा म्हणून म्हादयेक लागून होंडा वाठारांत ते आनी ते लेटर करतना आमी तेंचे कडेन आफोन हाडून चर्चा केली की हें कशें कितें काय म्हणून मागीर तें आमकां म्हणपाक लागलें तुमचे कडसून तेंच्यांनी परमिशन घेतलां कितें लिगल तुमकां इंटिमेशन कितें येयलां जाल्यार आमी म्हटलें आमकां कांय ना अजून हे रॅलीचे बाबतीन आमचे कडेन कितेंच इंटिमेशन ना सो तुमी कितें केलां आतां हेचेर काय म्हणून आमचो तेका लोकांनी सांगलें की आमचो विरोध आसा म्हणून ही पदयात्रेक सो आमी अर्जंट एक स्पेशल मिटींग कॉल केली आमची बॉडीची लोकांकूय बरोबर घेतले आनी ती मिटींग कंडक्ट करून आमी ठरयलें की हेंच्यांनी आमचे कडेन परमिशन मागोवंक ना कांय ना आमकां कितें इंटिमेशन ना सो आमी हांकां ही रॅलीक परमिशन दिवपाचें ना म्हणजे तेंच्यांनी आमचे कडेन परमिशन मागोवंकूच ना. ताका लागून आज आमी डेप्युटी कलेक्टराक लॅटर केलां की आमच्या लोकांचो हो प्रश्न आसा की विदावट एनी इंटिमेशन विदावट परमिशन तेंच्यांनी रॅली करची न्हू आनी ही रॅली जाली जाल्यार मागीर तेचो कितेंय वायट परिणाम जावंक शकता ताका लागून आमचे तेंच्याकडे मागणे आसा की हे रॅलीक वचपाक परमिशन दिवचे न्हू म्हणून. आनी हे जे म्हादयचो इश्यू आसा तेजेर आमचे आमदार दिव्या राणे बाबी तशेंच आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे बाबा हे आमच्या बरोबर सामके स्ट्रोंग आसा म्हादयचो विशय सोडोवपाक आनी ते विशय तो योग्य रित्या सोडयतले ही आमकां खात्री आसा. तेन्ना आमी सत्तरी वासी सगळे सक्षम आसा आमकां दुसऱ्या गांवांसून येवन हांगा रॅली काडपाची कोणाक गरज ना. म्हादय विशय हो आमच्या काळजांतलो विशय आनी आमी सगळे जागृत आसा ही गजाल आनी म्हादय बद्दल आमकां सगळें ज्ञान आसा बरो अवेरनेस आसा पूण अशें की सत्तरी भायले येवन आमकां येवन जे गजाली सांगता आनी जे काल जो बोवाळ केलो थाणे गांवचे अक्षरशः लोक सारके बेजार जाला म्हणजे काल आमचो रोड ब्लॉक करप जे गजाली घडले ते घडपाक जायना गजाली आनी आमच्या लिडरांचेर आमकां फूल विश्वास आसा की जे म्हादय बद्दल कितें आमकां जो न्याय मेळपाक जाय सगळें मेळटलें आमकां पूण भायले येवन जे नाका जाल्ले गजाली स्प्रेड करप पूण हांव जाल्यार तुमकां प्रत्यक्ष तुमकां सांगूंक सोदता की तुमी जे कोण कोण काल येयले पयली तुमच्या गांवांतल्यान स्टार्ट करा. आमी आमच्या गांवान सक्षम आसा आमच्या लिडरांचेर आमी विश्वास आसा आमकां आनी आमकां हेजेर हें मेळटलो आनी तुमी अशें कोण भायले येवन आमकां सत्तरीच्या भायले येवन आमकां हें करपाची कांय गरज ना. आनी काल जे म्हणटाले की मावशे पंचायतीन लोकांनी कबड्डे हाडयले म्हणून तशें कांय घडोवंक ना पूण जे रॉंग एलिगेशन जे तेंच्यांनी जे काल जे उलयताना म्हणटाले पळय तशें कांय घडोवंक ना आनी इतलें सांगता की सगळ्यांक की आमकां हेजेर आमी सक्षम आसा आमी आमच्या गांवांत आमी अवेरनेस करपाक आनी आमच्या लिडरांचेर आमकां खूब विश्वास आसा की हांगा जी आतां म्हादयची पदयात्रा जातली ती आमकां जावंक नाका. त्याच्या करता आमी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा की आमच्या पंचायतींत तुमी येवपाचे ना. आमी सगळे जाण समर्थ आसा सक्षम आसा जो कितें निर्णय घेता तो आमचे MLA घेतले आमी तेंच्या वांगडा सारके आसा आनी तुमी हेका परमिशन दिवपाक जाय न्ही ह्या पदयात्रेक इतलेंच आमी सांगता आनी अर्जंट आमी इमर्जन्सी मिटींग घेवन आज आमी कलेक्टरा कडेन हे लेटर दिवपाक आयलेली आसा.
आनी हाँ ते डिटेलान गेलो पैले थंय एक बोर्ड बी आसलो म्हादय यात्राचो आनी म्हादय बचाय तेन्ना आमची म्हादय ही आवय आसा आनी आमचो जो गव्हर्मेंट आसा तो सक्षम आसा तो आपले परीन आपले काम करीत आसा गव्हर्मेंटान केन्नाच म्हणूंक ना आमी म्हादय विकली आमचे लोकूच थोडे म्हणटा की म्हादय विकली विकली जाल्यार ती आजून कशी आसा आनी दुसरें सांगता 50 वर्सां जाले म्हादय ही आमच्या 70 तालुक्यांत कितलीशी पिडयो जाल्यो 70 तालुक्यांत आसा आनी तिचें रक्षण आमचे 70चेच लोक करता हे जे लोक आयज म्हादय म्हादय म्हणून उलयता तेंकां म्हादयचें तोंड खंयसर जाल्यार ते केन्ना तरी ते भोंवन पळयला तेंच्यानी म्हादय खातीर कितें हे प्रस्न उद्भवता ते आयज परिस्थिती अशी जाल्या आमकां म्हादय आमकां सगळ्यांक म्हादय जायी पूण कोणाची एडवायजाची गरज ना आमकां आमी बरे हुशार आसा 70चे लोक म्हणून 70चे लोकांक जो आमदार आसा तो एकदम हुशार आसा आमच्या पेक्षा चड हुशार आसा म्हणून तेणी 50 वर्सां 70चे राज्य केलें आनी गोंयाचेर ताका लागून आमचो अनुभव आसा की आमचो आमदार आमचो केन्ना घात करचो ना दुसरी गजाल आमचो सीएम सक्षम आसा की हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक तेन्ना लोकांनी बेश्टे उदास जावचें न्हू आनी एकामेकाचेर आतां रॅली हे जरूर काडपाचें न्हू पूण सगळें युनायटेड जावन काडा न्हू आयज हांगा एक थोडे कुडके आसता आनी खंय कुडके आसता हे सगळें चालूच जाल्लें आसा ताका लागून आमी 70चे लोक सगळे एकजूट आसा एकजूटीन रावतले आनी जे आमच्या आमदारा कडेन जातले ते आमकां खबर आसा आनी आमी ताका सगळे सपोर्ट करतले आनी ही म्हादय कशी वाचूंक जाय ती आमच्या आमदाराक पूर्ण खबर आसा आनी आमी सगळे तेज्या वांगडा आसा आमचो सगळ्या पंचायतीचो आक्षेप आसा हेजेर कित्याक जाणा म्हादय जो इशू आसा हो आमी सगळेच जाणा आमचे सगळे 70चे लोक जाणा म्हादय कितें ती सो म्हादय वाचोवपाक आमचे लिडर सक्षम आसा सो आमकां खंयच्याच 70 सोडून भायल्या म्हणजे आमचे गोंयचे भायल्या गोंयान जे 70 सोडून जे गोंयान लोक रावतात तेंची आमकां गरज ना आमकां वाट दाखोवपाक सो त्या खातीर आमी सगळे लोक लोकांक आमी काल विचारले हेजेर कितें आसा लोकांनी सांगलें आमकां भायले लोक आमच्या वाठारांत नाका सो त्या खातीर आमी आयज मेमोरेंडम टायप करून डेप्टी कलेक्टराक सबमीट करपाक येयल्ले आसा की आमकां खंयचेच भायले लोक आमकां आमच्या वाठारांत नाका कित्याक जर फाल्यां लोक येयले वाठारांत फाल्यां कितें लॉ एंड ऑर्डर हे जावं हाती भायर वचूं शकता सो त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करूंक येयले की तुमी ह्या रॅली किंवा पदयात्रेक परमिशन दिवं नाका सो हांव सगळ्यांच्या वतीन मागता की डेप्टी कलेक्टरा कडेन मागता की हे परमिशन दिवपाचें ना आमच्या पंचायतीक कोणीच इंटिमेट करूंक ना कोण पदयात्रा करता ती सो आमी त्या खातीर आक्षेप घेतला की आमच्या वाठारांत ही पदयात्रा कंडक्ट करपाची ना आणि परमिशन जर डेप्युटी कलेक्टरान दिला ते तुम्ही रिवोक करपाचे फाटी घेऊपाचे काल जो इन्सिडेंट घडलो आमच्या मावशी आणि जो म्हाका दिसता ठाण्या पंचायत क्षेत्रान असो पदयात्रेक लागून इन्सिडेंट घडोवन असे प्रकार घडोवंक जायना म्हणून आयज आमी हे लेटर दिलेले आसा डेप्युटी कलेक्टराक की अशे तरेचे वाद जावपाक जायना म्हणून जे कितें आमी म्हादय खातीर करू आमी सक्षम आसा आमी गांव आमचो सक्षम आसा आमचे लोक आमचे सक्षम आसा आमचो आमदार आसा आणि ते आमी सगळे रुलिंगान आसा जे कितें करणार ते आमच्या आमदारा मार्फत आमी केलेले आसा आमी ठराव सुद्धा म्हादय संबंदी घेतलेले आसा प्रत्येक पंचायतीन घेतलेलो आसा आमकां ह्यो गोश्टी सांगपाची गरज ना आमी सक्षम आसा आनी जो कितें निर्णय घेतले ते आमचे गांववाले घेतले आनी आमचे लोक ह्या 70च्या भागांतले घेतले